दर वर्सा डिसेंबराच्या 3 तारखेक गोयच्या सायबाचे फेस्त जाता म्हण सरकाराक खबर ना। हातूंत कांयच नविदाद ना। हो वर्सावळीचो सण आसा, मागीर अशें आसतना कुठ्ठाळे येरादारीची जी गडबड जाता थंय सरकाराचें लक्ष कित्याक ना? लोकांनी नवेनांक कशें वचप? सरकार लोकांच्या सुरक्षे कडेन कित्याक पळयना? म्हण विजय सरदेसायाचो सरकाराक प्रश्न। आरडीएक्स गोवा ब्युरो रिपोर्ट। सांत फ्रांसीस झावियराक सगळे लोक वळखतात गोंयचो साहेब म्हणून। आतां तेजें फेस्त जाता आनी ताजे पयलीं नवेना जाता। ही कितें नविदाद न्ही? सगळे वर्सांनी जायत आसा। आज जर तुवें पळयलें जाल्यार पिलारचे सायडीन रोड डिगींग चालू आसा। रोड डिगींग कोण करता? अंडरग्रावंड केबलिंग करता। 500 मिटर केलां, कंप्लीट ट्रॅफीक जॅम आसा। म्हजे कॉन्स्टिट्युएंसींतल्यान लोक नवेनांक वतात, चलत वताले। हे खेपे लॉ एंड ऑर्डर इश्यू, सेक्युरिटी सारकी ना म्हणून इगर्जन पसून सांगलां खंय चलत वचूं नाकात। तो बेसीक अशें जाल्लें आसा की जें ट्रॅफीक कंजेशन कुठ्ठाळे जाता, इफीच्या नांवान पुलीस सगळे इफीक आसा पण आमकां एक्सक्यूज दिता। आतां इफी सोंपली, अजून मेरेन कंजेशन कित्याक जाता? फेस्त जातलें म्हणून सरकाराक खबर नाशिल्लें। मुख्यमंत्री कॅम्पेनिंगाक भोंवता हांगा खंय तें गुजरातात, आनीक एम सी डी इलेक्शनाक दिल्ली, आनी काल ताणें ट्विट केलां की जे पक्षी मायग्रेट जावन आतां येतात ते ट्युरिस्ट म्हण, ते पसून आमचे अतिथी म्हण, आनी ताका आपूण वेलकम करता म्हण। आनी ते ट्युरिस्ट बी येतले, हे जे पक्षी येवपाचे आसा ते नॅचरल, ते येवपाचे आसा ते येतलेच। तुवें इन्विटेशन ट्विट केलें म्हण ते एक्स्ट्रा येवचें ना। मेन कर म्हणटा तें थंय पयलीं लक्ष घाल, सरकार आसा म्हणटरी दाखयात। नवो ब्रिज इनॉग्रेट जाता म्हण तुमकां प्रेसाक सांगतात ते, आमी लोड टॅस्टींग केलें आनी कितें केलें। आनी मेस जालां हें फेस्ताच्या टायमार। गोंयकारांक आपले गोंयचे सायबाचे फेस्ताक वचपाक फाटीं फुडें येता गोंयकार, फेसिलिटीच ना। पर्रीकारान पयलीं येदे व्हडले रस्ते करून दिल्ले वचपाक थंय, आनी हे रस्ते फोडून लोकांनी ते मिसाक पावप ना, अशें कितें चल्लां काय कितें हो प्रश्न पडटा। आनी सरकाराक खबर नाशिल्लें की 3 डिसेंबराक फेस्त आसता म्हणून। हें कितें नविदाद काय? प्रमोद सावंत पयल्यात ना जाला मुखेलमंत्री की हें आतां खबर ना म्हणून। सो आय डोंट अंडरस्टँड, हें जी वर्सावळी जी वचता ताका फेसिलिटी सरकारान दिवंक जाय। देट इज अ कंप्लीट मेस वेन इट कम्स टू कुठ्ठाळे जंक्शन। कोण पुलीस नासता थंय, पुलीस सगळे पुलिसांक हांगा थंय लायल्या, पणजे लायल्या, आनी खंय लायल्या। आनी सादें जर कोणें मेनटेन केलें, मॅनेज केलें जाल्यार कांयच त्रास जायना थंय। पूण मॅनेज करपाक सरकारूच ना, गोंयांत सरकार आसा काय कितें असो प्रश्न पडटा। कितें कोर्ट सगळे कडेन इंटरव्यू करचें पडटा, कोर्टान इंटरव्यू केला काल लावड म्युजीक नाका म्हणून। सो बेसीक ट्रॅफीक सर्कुलेशन सगळ्या कडेन कंजेशन जाता, हें करपाक सरकाराचें कसलेंच लक्ष ना। सरकार फक्त इव्हेंट करपाक लागलां, इफी इफी म्हणून इतलें व्हडलें केलें। इफी जातकच लोकांनी गोंयकारांनी मारपाचें।